जेसू नव्या लोकां लागीं वपारेनी उलोवंक लागलो. आपल्या पुताच्या लग्नाचो उत्सव केल्ल्या एका राजा परी सुर्गीचें राज. लग्नाक होळीक सांगलोल्यांक आपोवन हाडूंक ताणें आपल्या चाकरांक धाडले, पूण ते ना जाले. आनीक पावत दुसऱ्या चाकरांक धाडले आनी म्हणलें, आपयल्ल्यांक अशें सांगात, म्हजें जेवण तयार आसा. म्हजे पाडे आनी सरबलोलीं जनावरां हांवें मारलीं आनी सगळें तयार जालां. जेवणाक येयात. पूण तांणी बेपरवा केली आनी एकलो आपल्या बातान दुसरो आपल्या वेपार धंद्याक गेलो. हेरांनी चाकरांक धरले, तांकां अपमान केले आनी तांचो जीव काडलो. हें आयकून राजा रागाबोरीत जालो आनी आपली लश्करां धाडून ताणें त्या प्राणघातक्याचो भस्म केलो आनी तांचे नगो लासून उडयले. उपरांत ताणें आपल्या चाकरांक सांगलें, लग्नाचें जेवण तो तयार आसा, पूण आपयल्ल्यांक तें फावना जालें. देखून तुमी रस्त्याच्या नाटक्यार वचात आनी तुमकां मेलीत तितल्याकूय लोकांक आपोवन हाडात आनी वायटाक टिट्यांतल्यान वचून आपणाक मेळीत तितल्याकूय बरें तशें वायटां चाकरांक जमयलीं आनी लग्नाचो वस्रो सोयऱ्यांनी भरलो. जेवणाक बसलेल्यांक पळोवचे खातीर राजा भितर ये जाल्यार लग्नाची न्हेसोण घालिनासतना थंय आसलो एक मनशाक ताणें देखलो आनी ताका विचारलें, इश्टा, लग्नाचें आंगोस्र नासतना तूं हांगा कसो भितर आयलो? पूण ताणें जाप काडली ना. तेन्ना राजान चाकराक सांगलें, ताचे हात पांय बांदून ताका काडोकान भायर उडयात. थंय सगळीं रुदोन कोत्तलीं आनी दांत किल्लतलीं, कित्याक आपयलोलीं जायतीं पूण विचून काडलोलीं थोडीं.